नमस्कार. गोवन बॅल्कनी स्टोरीजान तुमकां येवकार. दर एक एपिसोडात आम्ही तुमच्या मुखार आयकुपाक फावो जाल्ले असे आवाज हाडटात. कलाकार, निर्माते आणि दिसपट्टे लोक जे गोंयाक खऱ्या अर्थान भांगराचे करतात. तर आयज आमच्या वांगडा आसा थिएटर आर्टिस्ट जो माचयेर जायती जिवीत जगता. पूण पड्ड्या फाटल्यान ताची बीन एक काणी आसा. तर आयज आमच्या वांगडा आसा थिएटर आर्टिस्ट मार्क फर्नांडीस. मार्क, हांव तुका आमच्या शोवाक येवकार दिता. तर मार्क, ह्या कला क्षेत्रांत तुमची जर्नी कशी झाली? जर्नी म्हणल्यार म्हाज्या फॅमिलीन म्हाजो मामा आनी ताजे चले आशिल्ले, जे नाटकाच्या क्षेत्रांत थिएटराच्या तियात्राच्या क्षेत्रांत आशिल्ले आनी म्हाज्या बापायच्या क्षेत्रांत अशे नाटकाच्या क्षेत्रांत तियात्राच्या क्षेत्रांत वावरपी कोणूच नाशिल्ले. बट म्हाका खबर ना, जसो आमकां 7th 8th पावून आमकां गोंय सरकारान थिएटर आर्ट जो सब्जेक्ट निर्माण केल्लो, जाचो आमकां लाभ मेळिल्लो. सो तेज्या मार्फत आमकां थोडे थोडे अशें मेळ्ळे की बाबा आमी हांगासर काम करूंक शकता, ह्या क्षेत्रांत आवड जाली, निर्माण जाली. आनी आमचे गायडूय आशिल्ले आमकां मेळ्ळेले, ते आमकां मे बी बरे मेळ्ळेले की तेंच्यांनी आमकां सांगलें की अशे अशे मार्ग आसा. 12वी जावन आमकां स्कूल ऑफ ड्रामा म्हणून आशिल्लें पयलीं, तें आतां ना. आमकां 12वी जावन 3 years स्कूल ऑफ ड्रामा करचें पडटालें. तें हांवें केलें. बट हांवें एकूच वर्स केलें, कारण तेज्या फुडल्या वर्सा आमकां कॉलेज ऑफ थिएटर आर्ट्स जाली ती, जे कितलींशींच वर्सां आमचे गुरू वसंत जोसलकर हेंचे मेन योगदान आसा गोंयान थिएटर निर्माण करपा खातीर. सो तांचें योगदान पयलीं आशिल्लें स्कूल ऑफ ड्रामा करपाचें, आनी तेज्या उपरांत वावरून वावरून ती कॉलेज जाली, जे आमी पयले बॅच जाले कॉलेज ऑफ थिएटर आर्ट्साचे. तेज्या उपरांत कॉलेज ऑफ थिएटर आर्ट्स 1 वर्स डिप्लोमा, 4 वर्सां कॉलेज ऑफ थिएटर आर्ट्स. तेज्या उपरांत मास्टर्स हांवें मध्य प्रदेश भोपाल हांगासर केली, टॅगोर नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामान. आनी तेज्या उपरांत हांव फ्रिलॅन्सिंग अजुनूय चालू आसा. तातूंत हांव लायट डिझायनिंग म्हूण करतां, डायरेक्शन करता नाटकाची. फिल्मांनी हांव आर्ट डायरेक्शन करतां, लायट्स करतां. आनी ऑफकोर्स फिल्मान आवडतो म्हाजो जसो तुजो आसा मेकअप, सो हांव मेकअपूय करतां, म्हाका खूब आवडटा. आनी दॅट्स इट. तर तुम्ही सांगले पळय तुम्ही स्कुलांसून जर्नी स्टार्ट केली, त्या स्कुलाचे तुम्ही म्हाका नांव सांगपाक शकता? लायक खंयच्या स्कुलांसून तुम्ही स्टार्ट केले ते? म्हजें होम टावन स्कूल सेंट बार्थोलोमे हाय स्कूल, थंयच्यान हांवें प्रायमरीच्यान 10th मेरेन केल्या. सो थंयसर आमकां थिएटर आर्ट टिचर संगीता मापारी म्हणून आयिल्ली, आनी तिणेन म्हाका बरे भाशेन गायड केलो की ह्या क्षेत्रान मुखार वचून कशे कशे तरेन तूं शिकोवंक शकता. सो आनी तिंचे जे घोव आसा, मिस्टर आसा, तेवूय म्हाका आजून मेरेन इतले कनेक्टेड आसा. संजय मापारी सर, तेवूय म्हाका इतले गायड करता आजून मेरेन. कितें आयले फॉर एग्जाम्पल खंयच्या तरी रेपिटरीन आउट ऑफ गोवा, दिल्ली किंवा सिक्कीम, खंय खंय असली एडमिशनां येयली जाल्यार ते म्हाका गायड करता. सो असले म्हाका बरे गायड मेळ्ळे, म्हणून म्हाका म्हाजी क्षेत्र म्हाका दिसता चूज करपाक आनीक म्हाका फ्रीडम कशी मेळ्ळी. आणि हय. तुमकां लायक पयलींच्यानूच तुमकां सपोर्ट आसलेलो फॅमिलीनसून की तुमी आतां स्टार्ट करपाचें? म्हणजे बेसिकली कितें जाता आतां लोक चिंत्ता न्हू की थिएटरांत तितको स्कोप ना, लायक हय. आनी बाकीचे प्रोफेशन्स आसता पळय, लायक जावं डॉक्टर, जावं इंजिनियर, जावं बारीकशे कितें, जावं तुमचे कॉर्पोरेट वर्क आसता पळय. हय. लोकांक म्हणजे ते इझी दिसता, बट हय. थिएटरान एक तुमचो लायक तुमची लायफ करची अशें लायक तुमकां सपोर्ट फूल आसलेलो फॅमिलीचो? पळय, सपोर्ट म्हणजे आतां तूं खंयच्याय प्रत्येक कलाकाराक विचारशी न्हू, जावं तो थिएटर आर्टिस्ट किंवा डान्स कोणूय, तेंचो असो तुका विचार आसतलो चडशे, सगळ्यात न्ही, चडशे आसतले, तेंची जाप आसतली की आमकां फॅमिली कडसून सपोर्ट नाशिल्लो. पळय, म्हाका अशें न्ही फॅमिली कडसून सपोर्ट नाशिल्लो, सपोर्ट आशिल्लो, बट दे वर लायक तूं कर बाबा तुजें कितें करूंक जाय तें. ओके, अशें रिजेक्शन अशें नाशिल्लें, बट दे वर वरीड, बाबा हें करून कितें जातलें तेंकां, बिकॉज तेंकां खबर नाशिल्ली न्हू हें अशा क्षेत्रान आमी प्रोफेशनली काम करूंक शकता, प्रोफेशनली अर्निंग्स करूंक शकता, जे आमी नॉर्मल कॉर्पोरेट लायफान करूंक शकता. आणि लायक आतां आतां कशें लायक तेंकां आतां ती हॅपी आसा तुमी ह्या क्षेत्र निवडला आणि तुमी आतां तुमची लायफ कशी केली खंय? पळय, आतां हॅपी आसा म्हणजे सांगपाचें म्हणल्यार कलाकार हो केन्नाच उपाशी मरूंक शकना. कलाकाराक जर जॉब सुद्दां मेळोंक ना जाल्यार तो आपली कला सादर करून आपलें पोट भरतलो, आपली फॅमिली चलयतलो, अशें आहा. सो आतां तरी अशें जालां की आमकां पयलीं
जे पोस्ट आशिल्लेच तेजेर थोडे कलाकार जावं ते म्युझिक थिएटर ते टिचर आशिल्ले तांकां गव्हर्मेंटान जॉब दिले आनी तांकां तेंचे सेटल जाले म्हणजे जे आमी म्हणटा जॉब्स खूब इम्पॉर्टंट आसा जाल्यार कला क्षेत्रान आपले पुराय आयुश्य करप म्हणजे रायट फ्रॉम द मॅरेज मागीर भुरगीं आनी पुराय फ्युचर करूंक कला क्षेत्रानूच खूब तुका स्ट्रगलींग कशें कळ्ळें. सो तें सुटावे म्हाका दिसता ते जॉब्सांनी केले थोड्या कलाकारांचे आनी आतां पर्यंत NEP खातीर NEPनूय अशें जालां की आर्ट एड्युकेशन कंपल्सरी केलां. सो आतांय तो आमकां एक फायदो जालो की आमी चिंतूंक नाशिल्लें की NEP म्हूण कितें येतलें आनी तितून आर्ट एड्युकेशन लागतलें. सो इट वॉज कोइन्सिडंट. या आता तुमची जर्नी आसा पळय तुमचो एक बिगेस्ट असो स्ट्रगल कितें आसलेलो? तें सगळें म्हणलं स्ट्रगल म्हणटा पळय तो आसताच पळय सगळ्यांच्या हितून लायफान स्ट्रगल हो आसता. तुमचो असो कितें आसलेलो स्ट्रगल? स्ट्रगल म्हणजे कलाकाराच्या आयुश्यान म्हाका दिसता सदांच हो मेन स्ट्रगल म्हणटा तो आसता तो इकॉनॉमिकल कंडिशन. सेम म्हाजी तशीच आशिल्ली. आतां जर कॉलेजीन किंवा ग्रॅज्युएशनाक किंवा मास्टर्स सुद्दां गोंय सोडून भायर करप हे म्हाज्या मनान विचार आयले. ओके एक एक जाता तशे. बट तो स्ट्रगल आशिल्लो की हांव करतलों कसो कळ्ळें की हांव म्हाजी फीज खंयच्यान हे करतलो आनी हांव असो आसा की भुरगो की अशा म्हाज्या पयलींच्यानूच बिहेवियर की हांव पेरंट्साचेर डिपेंडंट नाशिल्लो. इवन हांव रायट फ्रॉम द 8th स्टँडर्ड म्हाका दिसता आमी सगळेच जाण आसता वयता ओडीसी म्हणून आसता. सो आय यूज्ड टू गो देर ओडीसी म्हणून ते अर्निंग्स करतालो आनी हांव म्हाज्या स्वताचेर म्हाजे खर्च करतालो. सो ह्या एजीर पावून सुद्दां म्हाका अशें दिसलें ना की पेरंट्सांक हांव विचारतलों की म्हाका फीज अरेंज कर बी म्हणून ना. हांवें म्हटलें हांव वयतां आनी कशें फीज करूंक जाय तें हांव अरेंज करतलों. ओके सो आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान आमकां जे स्टुडंट्स कला क्षेत्रान भायर वावुरतात भायर शिकतात तांकां स्कॉलरशीप प्रोवायड करता. सो ती स्कॉलरशीप म्हाका मेळ्ळी आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत. सो ती सेमेस्टरली ते दितात मास्टर करतात तांकां आनी त्या स्कॉलरशिपाचो म्हाका लाभ जालो आनी म्हाका शिकपाक एक मदत जाली. आता तुम्ही डिफरंट रोल प्ले करता पळय स्टेजींचेर. असो एक कॅरेक्टर आसा जो तुजी लायफ म्हणजे त्या कॅरेक्टरान तुजी लायफूय चेंज केल्या? हय. सांगपाचें म्हणल्यार आतां पयलेच फावटी आमी म्हणटात थिएटर म्हटलें की म्हाका नाटक करूंक जाय किंवा म्हाका एक्टिंग करूंक जाय इतलेंच दिसता इतल्याच पुरती आसता आमी. बट जेन्ना थिएटरान तूं वयता किंवा खंयच्याय हेतून तेतून शिकता न्हू डिपली तेन्ना कळटा बाबा हें इतलेंच न्हू आपूण चिंत्तालो तें तेज्या पलीकडे आसा खूब. सो तशें म्हाकाय जालें की आरे बाबा हांव चिंत्तालों की बाबा हें अशें वयतलो रोल करतलो एक्टिंग करतलो तितलेंच न्ही तेज्या पलीकडे आसा डिजायनींग एस्पेक्ट आसा. जशें तुका आवडटा मेकअप डिजायनींग म्हणून आसा सेट डिजायनींग म्हणून आसा थिएटर एस्थेटिक्स म्हणून आसा. सो हे खूब डिजायनींग एस्पेक्ट्स आसा त्या एस्पेक्ट्साच्या थ्रू तूं थिएटर आनीक तुजें आर्ट पावोवंक शकता. सो ह्या एस्पेक्टान म्हाका खूब आवड जाली जावं तो मेकअप डिजायन जावं ते सेट डिजायनींग जावं लायट डिजायनींग जावं हे एस्पेक्ट हांव हळू हळू करपाक लागलो. करपाक लागपाचें कारणूय अशें की हांव जेन्ना स्कूल ऑफ ड्रामान शिकतालो तेन्ना आमचे कांय सिनियर्स आशिल्ले आनी दे वर अशें आशिल्ले की ते बरी बरी प्रोडक्शन आनी डायरेक्शन्स करताले. बरें तेंचें नांव आशिल्लें आनी ते म्हाका आपयताले आपल्या नाटकांनी धाकटें काम करूंक. फॉर एग्जांपल स्पॉट एडजस्ट करूंक किंवा प्लॅटफॉर्म लावंक. सो हांव स्कूल ऑफ ड्रामान आसतना कितें 5 आमचें स्कूल सुट्टालें. तेज्या उपरांत घरा वचप ना. कला एकेडमीन वचप आनी आमी काम करप तें. म्हणजे कितें आतां फॉर एग्जांपल कोणाचें नाटक आसा सो आमी वचप हेल्प करूंक जाय प्लॅटफॉर्मार लावप किंवा स्पॉट एडजस्ट करप. सो तितलेंच आमचें समाधान आशिल्लें. वचप आनी पयलें नाटक गेले घरा इतलेंच आशिल्लें. सो कांय अशे म्हाजे गायड आशिल्ले तेंच्यांनी म्हाका खूब प्लॅटफॉर्म दिले हेल्प केलें की बाबा तूं म्हाज्या नाटकान कर आनी अशें करून तांच्या खातीर हांव हळू म्हाजें इंडिपेंडंटली करपाक लागलो तो. हांव म्हाजे हे घेवपाक लागलो ऑर्डरी घेवपाक लागलो मेकअपाच्यो किंवा लायट्साच्यो आनी म्हाका दिसता रोल म्हणटा तो हांवें खूब लेट तेका हें केलो. म्हणजे अशें न्हू की हांव पयलीं रोल करतालों तियात्रान बी
ल्हान आसतनाच्यान 7क आसतनाच्यान आमच्या गांवचे आमचो आग्नेल फुर्तादो म्हणून अंकल आसा, तेणेन म्हाका ल्हान आसतना म्हणजे 7क 8क आसतना रोल दिलो तियात्रान. सो तेन्नाच्यान आमी कमर्शियली करताले. सो म्हाका तेन्नाच्यान रोल करूंक आवडटा. पण ट्विस्ट जालो कितें, हांगा पावून म्हाका रोला कडेन चड पयस जालें आनी डिझायन एस्पेक्टा कडेन चड लागीं जालें. बट आफ्टर दॅट इन द फायनल इयर ऑर 3rd इयर आमी आमची जी प्रोडक्शनां जालीं न्हू, कोइन्सिडेंटली आतां कॉलेज जाली. कॉलेज जाल्या उपरांत कॉलेजीचो रूल कितें, 4 वर्सां न्हू, एवरी सेमेस्टराक एवरी प्रोडक्शन आसता. सो आमचें न्हू एवरी प्रोडक्शन न्हू ग्रँड जालां. कोइन्सिडेंटली आमकां खबरूच नाशिल्लें की आमचें ग्रँड जातलें अशें म्हणून. की पयलेंच आमचें कॉलेजीन प्रोफेसर अफसर हुसेन सर म्हणून आशिल्ले आमकां, जे एक्सपायर जाले. ते NSDंतल्यान पास आवट जाल्ले. तेंच्यांनी आमकां तेंच्या मार्गदर्शनाच्या खाला आमकां नाटक आमचें सादरीकरण करपाक मार्गदर्शन तेंचें आमकां मेळ्ळें. सो ती आमकां सगळ्यान व्हडली गोश्ट. एक नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा दिल्लीच्यान एक येदे व्हडले प्रोफेसराच्या अंडर आमी काम केलें म्हणपाक. तशेंच अफसर हुसेन सर जाल्या उपरांत तेंच्या पयलीं पद्मश्री जोसलकर मॅडमूय आशिल्ली, तिवूय NSDच्यान आशिल्ली. सो तिवूय येदी व्हडली डायरेक्टर, तेंच्याय अंडर आमकां येद्या व्हडल्या डायरेक्टराच्या अंडर हांगा गोंयान रावनूच मेळ्ळें, ना की आमकां दिल्ली वचपाक पडलें. सो दॅट वॉज अ ग्रेट थिंग. आनी जशें जशें 3rd इयराक पावता की एक विष्णू सुर्या वाघाचें नाटक आसा, 3 पयशाचो तियात म्हणून. आनी हें 3 पयशाचो तियात्र गोंयान जी सत्ता पलटलेली कांय वर्सां पयलीं, जेन्ना अशें जाल्लें की कांय आमदारांक जेलीन घातलेले, जेन्ना आमी आयकलां आसतलें रवी नायक जेन्ना CM आशिल्ले तेन्ना. सो तेजेर हें नाटक आसा. ओके, सो तें नाटक आमी सादर केल्लें कला अकॅडमीन बद्द 2nd टायम. तेज्या पयलीं रेपिटरीन केल्लें, तेज्या उपरांत आमी केल्लें. सो दॅट वॉज अमेझींग. अशें ऑडियन्साचो रिस्पॉन्स आयिल्लो. सो एवरी टायम आमी नाटक केलां 4य वर्सां, तें आमकां एक बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळलो आनी शिकपाकूय बरें मेळ्ळें. अपार्ट फ्रॉम भोपाल, जेन्ना हांव भोपाल गेलो मास्टर्स इन ड्रॅमॅटीक आर्ट्स शिकपाक, तें आमचें रेजिडेन्शियल एज्युकेशन आशिल्लें. आमी थंय रावपूच आशिल्ले. बट रावप आसल्या कारणान आमचें कितें जातालें, आमी आनी खंय वचप ना, थंयसरूच रावप, शिकप, थंयसरूच क्लासीस करप. सो थंयसर पावोन म्हाजे जो टॅक्निकल एस्पेक्ट आसा तो पयस जालो. आतां गोंयान म्हाजो टॅक्निकल एस्पेक्ट चड जालो, थंय पावोन म्हाजो टॅक्निकल एस्पेक्ट कमी जावपाक लागलो आनी एक्टिंगाचेर चड फोकस जावपाक लागलो. सो थंय पावोन म्हाका दिसता 2 वर्सां हांवेन काडली थंयसर, आनी 2 वर्सांक 4 प्रोडक्शनां जाता. आनी 4 प्रोडक्शनांतल्या 2 प्रोडक्शनांत म्हाका लीड रोल मेळ्ळो. आनी आमचे थंयसर कितें जातालें की आमचे चेडे खूब आशिल्लीं, चेडवां कमी आशिल्लीं. सो चेड्यां मदीं कॉम्पिटिशन जातालें. आनी कॉम्पिटिशन कशें जातालें, हेल्दी कॉम्पिटिशन. सो तूं एक रोल करतलो न्हू, बरें आहा, तूं कर. तो हांवूय करतलो. पळोवया सर कोणाक करता सिलेक्ट पळय तें. आनी दोगांयनी आपलें बेस्ट दिवपाचें. सो अशे तरेन हेल्दी आमचें कॉम्पिटिशन जातालें आनी म्हाका कलिग्सूय मेळ्ळेले ते बरे मेळ्ळेले, जे म्हाज्याच सारके ग्रॅज्युएशन परफॉर्मिंग आर्ट्स फिल्डानूच पास आवट जावन आयिल्ले दोग तीग जाण. सो तेंकां नॉलेज आशिल्ली, नवीन अशें कोण नाशिल्ले. म्हाका कलिग्सूय आशिल्ले, तेंच्यांनी खूब सपोर्ट केला म्हाजे रुल्स बरे तरेन पावोवपाक. सो एज एन एक्टर ऑफकोर्स म्हाका म्हाजें एज एन एक्टर थिएटरानूच पळयता आनी रोल करपाक म्हाका खूब आवडटा. बट म्हाका खूब कमी प्रमाणे रोल करपाक आवडटा, सिलेक्टिवली. म्हणल्यार कशें, लायक कमी प्रमाणान म्हणल्यार म्हाका दिसता खबर ना की एकएकदां अशें न्हू की हांव करता रोल, बट एकएकदां खूब सिलेक्टीव रोल आवडटा. बाबा हो रोल बरो असो जालो जाल्यार बाबा केलो. अजून मेरेंतलो लायक तुजो फेवरेट खंयचो रोल आसलेलो? अजून मेरेन हांवेन भोपालाक एक अंडोरा म्हणून अभिजीत सोलंकी, जे नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामाचे पास आवट आसा, आनी ते आमचे डायरेक्टर आसा सद्याक. सो तांच्यांनी डायरेक्ट केल्लें मार्क्स फ्रिशाचें एक नाटक आसा, हें फ्रेंच नाटक. ओके, अंडोरा म्हणून. जेन्ना आमचें वर्ल्ड वॉर जाल्लें आनी वर्ल्ड वॉर जाल्या उपरांत जे ज्यूज आशिल्ले तेंकां ज्युजांचेर कसो अत्याचार जातालो. ओके, सो ज्यूज आसप म्हणजे भंय आशिल्लो ज्युजांक. ओके, सो तांच्यांनी तेंकां खूब इंग्लिशा कडसून कंट्रोल आशिल्लो. सो तो कॅरेक्टर हांवें प्ले केल्लो ज्युजाचो.
जो दुसऱ्या देशांतलो आसता आनी जाका ताका सगळ्या समाजाचेर कंट्रोल आसता की तो बाबा कितें ना कितें वायट करतलो, मे बी बॉम्ब घालतलो, मे बी उडयतलो. सो तसो हांव आशिल्लो. सो दॅट वॉज खूब रिअलिस्टीक आशिल्लो तो इन्सिडंट आनी खूब इमोशनल आशिल्लो. आनी तो म्हाका दिसता खूब म्हाका म्हाज्या खातीर आवडतो आसा, कित्याक इमोशनली हांवेन म्हाका दिसता चड पोर्ट्रे करपी तो कॅरेक्टर. कारण एका प्रत्येक सीन असो आशिल्लो की आमी म्हाका दिसता तेजे सादारणशे भोपालानूच जवळ जवळ म्हाका दिसता 4 किंवा 5 प्रयोग केले. भोपालान 4-5 प्रयोग करप म्हणजे व्हडले. बट एवरी टायम जे ऑडियन्स आशिल्ले ते दे वर लायक सेम आशिल्ले. बट तेंच्यांनी आमकां एवरी टायम सांगलें की आमी एवरी टायम सेम इमोशन रिसीव केले. तुवें पोर्ट्रे केलें पळय तें. अशें म्हाज्याच कडसून न्हू, म्हाज्या को आर्टिस्टांय कडसून तेंकां तशेंच मेळ्ळें की म्हाका प्लस पॉयंट कितें आलो तो रोल प्ले करपाक, कित्याक म्हाजे को आर्टिस्ट म्हाका खूब सपोर्टीव आसले. कित्याक आमी अशें आशिल्ले की बाबा तूं करता मरे तुजो कर, हांव करता म्हाजो कर, तशें ना. चलो चलते हैं नीचे, करते हैं साथ में. सो आमी कितें करताले, आमी न्हिदत नाशिल्ले इवन रातचे. सर गेले, शिकयले गेले. सो आमी स्पेसानूच काम करप. सो आमकां रेजिडेन्शियल आसल्या खातीर तो आनीक प्लस पॉयंट जाता. सो दॅट वॉज माय मेमोरेबल कॅरेक्टर. आता तुम्ही इमोशनल कॅरेक्टर बद्दल सांगले, पूण असो एक फनी कॅरेक्टर आसा जो तुका खूप आवडलो असं करपाक? हय. एक सेम प्रोडक्शन भोपालाकूच जाल्लें आनी हेचे डायरेक्टर आशिल्ले कन्हैयालाल केतवास. सो हेवूय बरे डायरेक्टर, बरे गायड आमकां मेळ्ळे. सो तेंचे बेसिकली फॉर्म आसा फार्स फॉर्म. फार्स फॉर्माचेर ते नाटक बसयता आनी म्युजिकल फॉर्म आसता. सो त्या फॉर्मान तेंच्यांनी एक नाटक बसयल्लें. त्या नाटकाचें नांव आशिल्लें प्रीतम प्यारे. आतां त्या सराचो प्लस पॉयंट कितें आसा, ते एदे व्हडले मनीस जावन सुद्दां हांव मुद्दम शेअर करता तुका, कित्याक ते एदे व्हडले मनीस जावन सुद्दां आनी आपले स्टुडंट आसा न्हू, ते रायटर आसा. फॉर एक्झाम्पल तेंचे खूब स्टुडंट रायटर आसा. तो त्या आपल्या स्टुडंटाचे स्क्रिप्टी घेवन नाटक करता. अशें न्ही की बाबा तूं वाचून बरोवपाचें आसा, तुका खूब शिकपाचो आसा, तुजें नाटक करिना हांव, ना. सो तेज्या कडसून सरा कडसून आमकां शिकपाक मेळ्ळें की बाबा अशें ना की व्हडलो धाकटो अशें कांय ना. ओके. जें तुजी कला आसत जाल्यार तूं कशेंय सादर करूंक शकता तें. सो तांच्यांनी त्या नाटकान एक प्रीतम प्यारे म्हूण नाटक आशिल्लें. हिंदीन आशिल्लें तें नाटक आनी म्युजिकल नाटक आशिल्लें. ह्या नाटकान म्हाका परत एकदां लीड रोल मेळ्ळो आनी लीड रोल मेळ्ळ्या कारणान फास्ट आशिल्लें आनी एक प्लस पॉयंट म्हाका दिसलो की लीड रोल मेळपाचो, कारण गोंयान जितलीं नाटकां जाता, कोंकणी म्हटलें, चड करून कोंकणीचे आमी उलयले जाल्यार, की आमी फार्स नाटकां खूब जाता. तियात्रय म्हटलें जाल्यार फार्स खूब जाता. सो तें एक मे बी कारण आसतलें की तेजो टच आमकां आसा गोंयकारांक. कळ्ळें? फार्स आमी इजिली पिकअप करता. सो मे बी हांव थंयसर एकलोच जालो दिसता पिकअप करपाक तें कारण जालें आसतलें आनी त्या खातीर हांव सिलेक्ट जालो आसतलो त्या रोलाक. सो दॅट वॉज माय मेमोरेबल कॅरेक्टर, बिकॉज तितून इतलें फनी आशिल्लें आनी 2 वरांचो धर्म आशिल्लो.
2 वरांच्या दरम्यान तूं स्टेजींतलो भायरूच वचना आनी फास्ट मुवमेंट सारके टाक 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 टाक. म्हाजो इतलो मोठो न्हू कॉस्ट्यूम आशिल्लो, एक ब्लॅक कलर ब्लेझर. सो हांव जेन्ना विंगान वयतालो न्हू, असो काडून स्क्वीज करतालो, फूल घाम येतालो. सो इतले एनर्जेटीक परफॉर्मन्स आसलो. बट जितले आमी आनी मजा येवपाचें कारण कितें जाणा, अगेन हांव सांगता, कलिग्स. सदांच साथी जे आसता ते खूब म्हत्वाचे आसता. जे म्हाजे फ्रेंड्स आशिल्ले, म्हाजे कलिग्स आशिल्ले, म्हाज्या वांगडी काम करपी ते आशिल्ले न्हू, आमी कितें करताले न्हू, सदांच रोलान आमी एकामेकाची दुश्मनी भायर काडप. सो हेल्दी जाताले. आतां फॉर एक्झाम्पल तुजें म्हाका कितें तरी वायट दिसलें आनी म्हाका तुका तें टीट फॉर टॅट दिवंक जाय. सो आमी कितें करताले, रोलान टीट फॉर टॅट करप. एक सादो आशिल्लो रोल की तेणें म्हाका मारूंक जाय. सो तो म्हाका असो मारतालो न्हू, तूं आनी परत आनी करचो ना आपल्या वांगडा. सो ते आमी एन्जॉय करून केले. सो तो म्हाज्या खातीर खूब फनी आनी मेमोरेबल आसा. ओके. फॉर्म्स म्हटल्यार कितें? फॉर्म्स अशे शिकयले म्हणल्यार तेंच्यांनी एका फॉर्माचें नाटक घेतलें. आतां तो फॉर्म कसलो आशिल्लो, फार्सिकल फॉर्म आशिल्लो. आनी थोडे फार ते आतां बन्सी कौल म्हणून हे एक एमपीचे व्हडले डायरेक्टर, तेंचे ते तेंच्या अंडर तेंच्यांनी काम केलां. आनी बन्सी कौल ह्या डायरेक्टराचे एक तेंची स्टायल आसा पयलींच्यान. म्युजिकल फॉर्म आनी फार्सिकल फॉर्म म्हणजे लार्जर दॅन लायफ. ओके. ते कॉमेडिया देला आर्टे म्हणून अशे एक तरेचे थिएटर आसा. ओके. जस्ट मिनिट हां. फार्सिकल फॉर्म हे कितें? फार्सिकल म्हणल्यार तेच सांगता. जशे फॉर एक्झाम्पल आतां सादे तरेन आतां जर अंडरस्टँड करशी जाल्यार एक जेकोर जाणा न्हू आमी, पत्त्यांचेर आसता तो. सो तो एक कॅरेक्टर. तो कॅरेक्टर खंयचो आसा नेमको आमकां खबर ना न्हू. तो एक्चुअली कॅरेक्टर थंयच्यान आयला. ओके. सो तो एक तरेचो आनी त्या प्रत्येक कॅरेक्टराक तेंची ही आसता, प्रत्येक तरेन चलपाची रीत आसता. ओके. फॉर एक्झाम्पल आमी मायमान बी अशे हे क्लावनिंग म्हणटा, अशे जेकोरींग करूंक. लार्जर दॅन लायफ न्हू ते रियल लायफान जायना. सो तशे तरेचे एक कॅरेक्टर, वेगळे वेगळे कॅरेक्टर्स आसा त्या फॉर्मान. सो ते फॉर्म जेन्ना आमी हाडटा आनी ते सो त्या फॉर्मांतले तेंच्यांनी सरान कितें हाडलेलें, कॉमेडिया देला आर्टींतले कॉस्ट्यूम्स हाडलेले. सो ते कॉस्ट्यूम सरान अशे लार्ज शिवलेले सारके. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल अशे फ्लावर्स कशे आनी वेगळेच शिवलेले, फूल वेस्टर्न कशे. सो तेवूय आमच्या खातीर शिकपाक नवीन गजाल आशिल्ली, कॉस्ट्यूम्स. अगेन प्रॉपर्टीज आमी स्वताच केल्ल्यो. सो आमी कितें कितें प्रॉपर्टीज पासून लार्जर दॅन लायफ, फार्स म्हणजे लार्जर दॅन लायफ वीच इज नॉट नॉर्मल. आतां फॉर एक्झाम्पल फोन, सेम त्या नाटकान हांव फोन वापरतां. बट लार्जर दॅन लायफ हांवें फोन येदो व्हडलो केल्लो, आयफोन. ओके. सो हांव असो वापरतां. सो ते स्टायलायज आशिल्लें. सो ते फॉर्म धरून ते काम करता सर अजुनूय. आनी म्युजीक तेंची मेन म्हणल्यार म्युजीक, लायव्ह म्युजीक आनी फार्सिकल आनी रिदम. आनी हेज्या भितर तुका खबर आहा, डान्सर तुकाय डान्साचें खबर आहा, रिदम म्हटलें की तूं कितलो थकता पळय ते, तुका स्टॅमिना खूब जाय पडटा. सो सराच्या हेका जर तुका स्टॅमिना आसा जाल्यार तुका लीड रोल, बरो रोल करपाक मेळटलो, जो तूं व्हडली थ्रू आउट द स्टेजीर फुटेज घेतलो. म्हाका एक सांगा, आतां तुमी जे लायक रोल करता, इमोशनल जावं फनी, सो जे ऑडियन्स आसा पळय तेंकां हांसोवपाक इजी काय रडोवपाक इजी? पळय, इजी अशें कांय ना. ते दोनूय एक्टराचे मॅच्युरिटीचेर आसा. आनी वेरेज कॉमेडी म्हटलें की टायमाचें खूब इम्पॉर्टंट आसा. टायम जर असो तो आसलो जाल्यार पंच गेलो. सो सादें एग्जांपल दिवपाक शकता हांव तुका, की जशे कमर्शियल थिएटर्स गोंयान चल्ल्या न्हू, तूं आतां पळयशी जाल्यार कमर्शियल थिएटर आनी नॉन कमर्शियल थिएटर आसा. कमर्शियल थिएटर जे आमी गांवांनी चवथीक किंवा केन्ना केन्ना घालता, फनी पळयता पळय ते. आनी नॉन कमर्शियल कॉम्पिटिशनां आतां कला एकेडमी बी नाट्य स्पर्धा सादर करता पळय ते. सो आमी म्हटलें जाल्यार कमर्शियल थिएटराचेच ऑडियन्स धरले जाल्यार ते न्हू हांसोवपाचें आनी ना हांसपाचें न्ही ऑडियन्साचेर आसता. एक्टर आपले बेस्ट दितात एक एकदां. फॉर एक्झाम्पल सादें एग्जांपल सांगता हांव तुका, जेन्ना आमी किंवा खूब जाणांनी असो अनुभव केला, अजुनूय करता, की जेन्ना तूं कमर्शियल करता न्हू, गांवांनी वयता न्हू, ऑडियन्स नवे आसता. आनी फॉर एक्झाम्पल तूं पेडणेचे वाटेन गेलो न्हू आनी कोंकणी नाटक घेवन गेलो न्हू, तुका येतलो रिस्पॉन्स, भरपूर येतलो रिस्पॉन्स.
कॉमेडी कोंकणी नाटकाक, बट तेच तुवें ते वेगळे कडेन व्हेले, खंय व्हेले मे बी फोंड्या व्हेले, मे बी कुडचड्या व्हेले, थंयचे ऑडियन्स वेगळे आसतले, थंयचे हांसून सुद्दां आसचेना, बट ते एन्जॉय करता, बट ते एक्सप्रेस करिना, अशें आसता. बट दॅट डजंट मीन की ऑडियन्सांक आवडूंक ना, ऑडियन्सांक आवडटा, बट ओन्ली एक्सप्रेस करपाची प्रत्येक जाग्याली वेगळी वेगळी पद्दत आसा. ओके, सो तुमच्या लायफातले सगळ्यात पयले नाटक कितें आसलेले, लायक खंयचे आसलेले? हांव तियात्र आशिल्लो. तियात्रा पयलीं सगळ्यान मेन 2 अंकी म्हणटा ते आमी व्हडलो म्हणटा तो तियात्रूच आशिल्लो, आनी तेच्या पयलीं हांव ल्हान ल्हान स्कीट बी अशे परफॉर्म करी मदीं मदीं. तें आतां याद ना म्हाका कितले कशे कितें ते. हय. सो जशें की तुमी सांगले की तुमी ही जर्नी खूप पयलींसून स्टार्ट केल्या, सो तेन्नासून ते आतां मेरेन तुमी कितके अशे शो केले आसतले? भरपूर जाले आसतले, म्हणजे तेजो काउंट ना म्हज्या कडेन. ओके ओके ओके. आणि लायक तूं जेन्ना माचयेर आसता पळय, स्टेजीचेर आसता, तेन्ना तुका लायक आतां दोगां मदीं केन्ना मिस्टेक जावपाक शकता, तुमी ती कशें हँडल करता मागीर? अशे खुबशे इन्सिडंट जाता, थिएटर इन्सिडंट. त्याच्या खातीर आमकां ट्रेनिंग दिता, म्हणजे आमी कांय तरेचे एक्सरसायजीस घेतात आमच्या कोर्सा टायमार, किंवा कोर्सा टायमार न्हू पासून जाल्यार जे पर्टिक्युलर डायरेक्टर्स आसात ते गायड करता की अशे इन्सिडंट जावपाक शकता, ते अवॉयड करपा खातीर आमी कितें करचें. सो अशें जाता खुबशे इन्सिडंट. म्हणजे कितें म्हणून जाता लायक फॉर एक्झाम्पल आमी कला अकॅडमीन कॉलेज ऑफ थिएटर आर्ट्सान फायनल इयराक सिद्धार्थ कामत सरान आमकां, बांबोळकर सरान एक नाटक बसयल्लें 3 पयशांचो तियात्र, जें हांवें तुका सांगलां. सो अगेन तेतून एक इन्सिडंट जालो की आमी मल्टिपल कॅरेक्टर्स केल्ले, मोर दॅन 4 प्रत्येकान केल्ले कॅरेक्टर. सो तातूंतलो म्हाजो एक कॅरेक्टर पाद्री आशिल्लो, आनी पाद्री अशें आशिल्लें तेतून जो न्हवरो आशिल्लो तो कॅथलीक आशिल्ले आनी व्हंकल आशिल्ली ती हिंदू आशिल्ली. सो त्या नाटकान कितें करता, पाद्री आनी भट दोगूय वांगडाच काजार आनी लग्न करता. सो हांव पाद्री आशिल्लो आनी दुसरो भट आशिल्लो. सो हांव डायलॉग विसरलो आनी म्हाज्या फुडल्यान जो को एक्टर आसलो तो तेका कळ्ळें हांव डायलॉग विसरलो म्हणून. तो म्हाका हांसता आनी सांगता तूं डायलॉग विसरलो खंय. हांवें म्हटलें हय राव घेता म्हटलें. सो आमी मजा घेता आनी हांव एन्जॉय केलें आनी मागीर फुडलो डायलॉग घेतलो. सो अशें ओके, जाता. सो ते झाले तुमचे हय. सारखे. हय. ओके. आणि आता तुम्ही जेन्ना माचयेर आसता पळय, हय. आता फुडल्यान ऑडियन्स आसता, तुमकां ऑडियन्स दिसता काय काळोख दिसता, लायट दिसता, कितें कशें कितें दिसता, भंय दिसता, कितें? ना भंय असो दिसना, कित्याक एकदां सुद्दां तूं माचयेर चडलो न्हू, तो मागीर सद्दां एक दीस तो कॉन्फिडन्स डेव्हलप जायत वयता आनी मागीर तुका ऑडियन्सांक पळोवन भंय दिसना. आनी वेरस काळोख दिसपाचें तें लायटीचेर आसा. जर तुज्यो लायटी ऑडियन्सान पडल्या जाल्यार डेफिनेटली आमी गांवांत आमकां ऑडियन्स दिश्टी पडटात, दुबाव ना. थिएटरान जाल्यार दिश्टी पडना, बट गांवांत आमकां दिश्टी पडटात. आनी गांवांत कमर्शियल नाटकाक कितें जाता, सारकें दोळ्यान दोळे घालून पंच मारचे पडटा लोकांच्या. सो भंय असो दिसना, बट एक मजा येता, स्ट्रेंथ येता की हांव आनीक खेळटलो हेज्या दोळ्यान दोळे मारून पंच मारतलो अशें ओके. जाता. तुज्या गांवांत जेन्ना तुवें नाटकां बिटकां केल्या पळय, फॉर एक्झाम्पल तुजी फॅमिली फुडल्यान भरल्या ऑडियन्सान आनी तूं माचयेर आसा, आनी लायक केन्ना जाता पळय अशें आय टू आय कॉन्टॅक्ट जाता, तुका केन्ना अशें हांसपाक येयला तेंकां पळोवन, जावं कॉन्फिडन्स लो जाला तुजो केन्ना फॅमिलीक पळोवन असो केन्ना? ना, म्हाका दिसता म्हाजे जितले परफॉर्मन्सीस आहा म्हाजे फॅमिलीन एकूय परफॉर्मन्सीस पळोवंक ना अशें म्हाका दिसता. म्हाका तर एक तरी याद ना की म्हाज्या फॅमिलीन कोणेनूच पळयला. भयणीनूच म्हाका दिसता एकदां शो पळयल्लो आनी तेज्या उपरांत म्हाजे खंयचेच शो म्हाज्या अशें लायक फॅमिलीन अशें कित्याक? अशें लायक म्हणजे की अशें आहा की हांव जे कितें म्हाजे शोज आसता ते हांव घरा सांगना येया तूं म्हणून. हांव म्हाज्या हातून बिझीच आसता. तेंकां सांगपाक आनी अशें आपोवपाक आनी वचना आनी तें मे बी कारण आसतलें. अशें मेन अशें कारण कांय ना. आनी दॅट्स इट. या. ओके. तर तुमी सांगलें पळय आतां गव्हर्नमेंटान आतां ह्या क्षेत्रांत येवपाक खूब अशें लायक इझी केलां म्हणटा पळय तुमी. हय. सो आतां जी भुरग्यांक जेंकां दिसता जाल्यार थिएटरान आपूण येवचो, हितून करियर करचो, तेका तुमी कशें मार्गदर्शन करपाक सोदता? म्हाका दिसता आतां नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी लागलेल्या कारणान आर्ट एड्युकेटरांक खूब एक बरी गजाल आसा. तेंच्यांनी आपली रेग्युलर अर्निंग्स आमी म्हणटा ती करच्या करून
प्लस तेंच्यांनी स्कुलांनी शिकोवंक शकता. म्हणजे जी तुजी कला आसा ती करूच तूं कमर्शियली किंवा खंय अ, भजनाक गेलो, पेटी वाजोवंक किंवा तबला वाजोवंक किंवा रोल करूंक गेलो किंवा लायट केली, कितें केलें. सो तेतून तुजे अर्निंग्स मेळटात. अपार्ट फ्रॉम दॅट तूं हांगासर भुरग्यांक शिकोवन नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी म्हणून आसा तितून आतां जी सगळ्या आख्ख्या गोंयान लागू जाल्या. सो तेतून आसा आर्ट एज्युकेशन कंपल्सरी केलें आतां. सो त्या आर्ट एज्युकेशनाच्या मार्फत हें आतां फक्त स्कुलान ना, आतां हेज्या फुडें हायर सेकंडरीन येतलें, ग्रॅज्युएशनाक येतलें. सो आमकां इतली गरज आसा आर्ट एड्युकेटराची की जितले आतां सद्याक आसा ते कमी पडटा आनी फाटलीं 10 वर्सां कमीच पडटले, जशें आतां कॅल्क्युलेशन आसा. सो जेंकां आवड आसा हें करपाक तेंच्यांनी डेफिनेटली वयचें. आमकां गोंय सरकारान कला अकॅडमीच्या मार्फत गोवा कॉलेज ऑफ थिएटर आर्ट्स आसा, तेज्या मार्फत तुमी तेंच्यांनी एडमिशन करचें. त्यातून लायक तेंचो एडमिशन प्रोसेस कितें आसता तेंचो म्हणजे? एडमिशन प्रोसेस असो आसता की तेंच्यांनी तेंचे फॉर्मा आउट जाता आनी ऑडिशन्स आसता. ऑडिशन्स 2 तरेचे आसता, रिटन आसता आनी फिजिकल आसता. ते तुमकां क्वेशनिंग्स बी करता. आनी अपार्ट फ्रॉम दॅट ते जाले उपरांत मागीर ते तुजें एडमिशन जाता, मागीर ते फीज भरपाची. आणि लायक ड्युरेशन कितें आसता तेंचो? ड्युरेशन 4 वर्साचो 4 आसा वर्सां. सद्याक. बट एवरी इयर फीज आसता लायक तशें? हय, सेमेस्टर हय, वायज जशें semester. आं. कॉलेजीक आसता पळय तशें हम्म. तशें आसता. आनी तेज्या उपरांत मास्टर करता म्हटलेलें आमकां आमच्या जेन्ना कॉलेज जाल्ली तेन्ना मास्टर जातली म्हटलेलें, बट आजून मास्टर जावंक ना. बट म्हाजें म्हणणें आसा की शिकून आमी तितल्याच पुरती रावचें न्हू. ग्रॅज्युएशन आतां आमच्या गोंयान आहा, आमी फक्त तितल्याच पुरती रावया नाका की तें येतलें मास्टर्स तेज्या फुडें मुळावें शिक्षण गोंयान येतलें, आपूण रावतलो, मागीर वतलो करतलो म्हूण आमी रावचें न्हू. तें येतलें, ओके, डेफिनेटली. बट आमी फुडलें मार्ग सोदचें. गोंया भायरूय आसा, आमी एक्सप्लोर करचें. कला ही अशी क्षेत्र की आमी एका जाग्यार रावन आमी एक्सप्लोर करूंकच शकना. म्हाका गोंयांतलेंच जाणीव जातली, म्हाका भायर वयचो पडटलो दुसरे कलान कितें कितें चलना तें जर हांव म्हाज्या कलान बरें दाखयतलो जाल्यार म्हाका वयचेंच पडटलें. सो त्या खातीर हांव म्हणटा भायर वयचें. गोंया भायर पासून बऱ्यो बऱ्यो युनिवर्सिटीज आसा, ओके, दिल्ली आसा, मुंबय आसा, हैदराबाद आसा, सिक्कीम आसा, केरला आसा, अश्यो खूब आसा भायर जर शिकतलो जाल्यार. आनी गोवा गव्हर्मेंट मिनिमम फंडूय दिता. म्हाका दिसता ते डेली आमकां एक्सपेंडिचराक खाणा जेवणाक सफिशंट आसा, जर आमी इनफ आसा आमची फीज पे करता जाल्यार. तर मार्क फर्नांडीस, हांव तुमचे खरेंच मनांतल्यान देव बरें करून म्हणटा की तुमी तुमकां टायम नासलेलो हांगासर येवपाक, तरी तुमी आपलो टायम काडून मुद्दम आमच्या शिवार येयले म्हणून खरेंच तुमकां थँक्यू म्हणपाक सोदता. आनी तुमी आमकां बऱ्यांतले बरी म्हायती दिल्लेली आसा आनी आमचे जे पळोवपी प्रेक्षक आसा तेंचे कडेन ही म्हायती पावले आसतले अशें हांव आस बाळगितां. तर तुका खरेंच मनांतल्यान देव बरें करून. तर तुमी पळयता गोवन बॅल्कनी स्टोरीज. आयज आमच्या वांगडा आसलेले मार्क फर्नांडीस. तर अश्योच आमी वेगवेगळ्या कलाकारांच्यो काणयो तुमच्या मुखार घेवन येतले. तो मेरेन पळयत रावा गोवन बॅल्कनी स्टोरीज. धन्यवाद.